नमस्कार. काश्मीरांत गुलमर्ग नावाचें पर्यटकांचे आवडीचें एक ठिकाण आसा. हें ठिकाण दोंगराच्या माथ्यार आनीक थंय गाडयेन किंवा ट्रॅक्टरान वतकच मुखेल बिल्डींग जी आसा ते बिल्डिंगे कडल्यान 1.5-2 किलोमीटर आयल्यान गाडी दवरची पडटा. बिल्डिंगेंत कार्यालय आसा, तिकेटी विकपाचो कावंटर आसा आनी ते बिल्डिंगेचे फाटल्यानच्यान एक रोप वे वता आनी ती रोप वे ज्या दोंगरा वेल्यान सुरू जाता ताजे परस वयर आशिल्ले दोंगर दाखयता आनी त्या दोंगरा मेली सगळे तरांची रुखावळ थंय नदरेक पडटा. सैमाची जी सुंदरकाय आसा आनी काश्मीरांत जो स्नो पडटा ताजे परस हें मातशें वेगळें. घडये हांगाय स्नो पडटा आसत दुसरे खंयच्याय सिजनांत, पूण आमी गेल्ले त्या सिजनांत स्नो नाशिल्लो. ताका लागून सगळी 5वी-4 वनस्पत, ल्हान व्हड रूख झाडां पळोवंक मेळ्ळीं. आनी ह्या कारणा खातीर थंय ट्युरिस्टांची गर्दी जाता. तिकेटी खातीर रांको लागतात, बरो वेळ वता तिकेट मेळोवपाकच. आनीक एक दीस म्हणुया किंवा आदेस तरी थंय वता. आतां हांव हें सांगतां तें पर्यटनाच्या संबंदान सांगना वो पर्यटकां खातीरूय सांगना. हांव सांगतां ताचें कारण वेगळें आनी तें अशें. हांवें बिल्डींग आसा म्हणून सांगली. बिल्डिंगेच्या मुखार कितलोसो उक्तो जागो आसा, मळ अशें व्हडलें, आनी मार्ग जो आसा तो सामको बिल्डिंगे मेरेन पावता. अशें आसतनाय मोटारी किंवा ट्रॅक्टर किंवा तशे तरेचीं वाहनां ही 1.5-2 किलोमीटर पयस दवरूंक लायतात, ताजे फुडें व्हरूंक मेळनात. वचप कशें? वचप एक तर चलून, वो चलून वचपाक जायना येदें अंतर. भुरगीं आसतात बरोबर, जाणटी मनशां आसतात, कोणाकय चलपाक त्रास जाता अशीं मनशां आसतात. तांचे खातीर थंय खेचरां आसात. आतां घोडोय न्हय आनी गाडवय न्हय अशे तरेचे मदलो एक हो प्राणी, पूण आमी घोडोच म्हणुया. आनी थंय घोडेकार रावतात ते घोडे घेवन. घोड्याची सायज ल्हान आसता आमी जे घोडे पळयता थंयचे ताजे परस, कारण चड पयस वचपाचें नासता घोड्याचे नदरेन. आनी जांच्यांनी चलून वचूंक जायना वा जांकां चलून वचपाक नाका पुरो जातलें म्हणून ते त्या घोड्यांचेर बसतात आनी घोडेकार तांकां तो चलून वता, तो व्हरून त्या बिल्डिंगे मेरेन सोडटा आनी आपल्याले कितें जे पयशे आसा ते घेता. हें चित्र पळोवन आमकां दिसलें की घडये पर्यावरणा खातीर ह्यो मोटारी थंय व्हरूंक दिनात काय, पूण तशेंय नाशिल्लें. कित्याक धुल्ल व्हडलोसो नाशिल्लोच आनी गाडी बिल्डिंगे मेरेन गेली जाल्यार धुल्ल जावपाचो नाशिल्लो, कित्याक डांबरी रस्तो आसा. वाहनाची थंय गर्दी जाली, येरादारी खूब वाडली जाल्यार भितर कसल्याय यंत्राक वा वेवस्थेक आडखळ येतली काय, ते खातीर हें अशें केलां काय असो दुसरो विचार मनांत आयलो. पूण तशेंय दिसलें ना. पूण आमकां कारण मेळ्ळें ना. तें कारण विचारून घेतलें आनी तेन्ना कळ्ळें की एक व्हड परंपरा आसा ह्या घोडेकारांची आनी ती खूब वर्सां चलत आयल्या. की ज्या लोकांक चलून वचप कठीण जाता तांकां
ते घोड्यार बसून थंय व्हरतात आनी आपली दिसाची जी कितें जोड जाता ती करतात. ती जोड व्हडली आसची ना, पूण थंय तांकां जोडीचें आनीक साधन ना. आनी हो नेम सरकारान केला. हरशीं गाडयो व्हेल्यार थंय व्हरूंक दिल्यार पर्यटक खोशी जातले आशिल्ले. पूण तांणी पर्यटकांच्या हिता परस, पर्यटकांच्या इंट्रस्टा परस त्या थळाव्या लोकांच्या पोटाचो प्रश्न पयलो दोळे मुखार दवरला आनी हें म्हत्वाचें. तें धोरण की जंय पर्यटन वाडलें, लोकांचो आंकडो वाडलो, तरी ताजो परिणाम हे जे परंपरेन काम करीत आयिल्ले थळावे लोक आसात तांचे पोटाचेर जावचो न्हय. तांचें पोट चलचें, तांची जीण आदले भशेन चलची, हे खातीर सरकारान हो नेम केल्लो आसा. हें आयकून आमकां बरें दिसलें की त्या थळाव्या लोकांचो इंट्रस्ट हो पयलो हें काश्मीरच्या सरकारान दोळे मुखार दवरलां. म्हजे नदरेन गोंयच्या सरकारानूय अशींच धोरणां आपणावंक जाय. गोंय मुक्त जालें तेन्ना गोंयची लोकसंख्या 8 लाख प्लस आशिल्ली. आज ती 16 वा 17 लाखांचेर पावल्या खबर ना, कित्याक देशांत पयलेच फावटी मोदी सरकारान एक विक्रम केलो की 2021 जी सेन्सस जावपाचें, चिरगणती जावपाची, ती केलीच ना. आनी ती आतां जातली फुडल्या वर्साय न्ही, ताचे फुडल्या वर्सा. पूण ताका लागून आयची लोकसंख्या गोंयची कितली आसा हें सांगप कठीण, फकत अदमास करूं येता. 2011 वर्सा सुमार 15.5 लाख आशिल्ली जाल्यार आतां ती 16 वा 16.5 वा 17 लाख जाली आसूं येता. म्हणजे लोकसंख्या वाडल्या आनी ही लोकसंख्या वाडिल्ल्यान कांय गजालींनी लोकांक त्रास जाता. सगळ्याच क्षेत्रांनी हो त्रास जाता अशें ना. कांय कडेन हाजो कांय बादिकार जायना. पूण जे जाग्यार थळाव्या लोकांचो इंट्रस्ट सांबाळपाची गरज आसा आनी तो ह्या गर्देंत नाच जाता, ते खातीर हें धोरण पाळपाची गरज आसा. लोक येवचो ना अशें धरूंक जायना आनी लोकांक आडावंक जावचें ना. एक राजकीय पक्ष समजता की गोंय फक्त गोंयकारां खातीरच दवरतले आनी बाकीच्यांक सगळ्यांक आडायतले म्हणून. तशें करूंक जायना. संविधानान ह्या देशांतल्या प्रत्येक नागरिकाक अधिकार दिल्लो आसा की तुका जाय थंय वचून राव, जाय थंय वचून धंदो कर आनी जाय थंय वचून तुजी जीण जिये. आमी गेल्यात गोंयकार, आमी भारतांतल्या वेगळ्या वेगळ्या शारांनी गेल्यात आनी भारता भायरूय गेल्यात संवसारांत हेर कडेन. म्हणटकच आमकां तोंड ना म्हणपाक की तुमी आमचे गोंयांत येनाकात म्हणून. तें इतलेंच. आनी गरजूय आसा. आयची गोंयची परिस्थिती पळयल्यार भायलो लोक भोव करून कश्टांची कामां करपी जर आयलो ना जाल्यार गोंयकारांक भरपूर त्रास भोगचे पडटले. पूण हें सत्य कुशीन दवरया, कित्याक कोडू तें पचोवपाक इल्लें कठीण जाता, पूण सत्य. थळाव्या लोकांचो इंट्रस्ट सांबाळप म्हणजे कितें? एक हालींचीच गजाल घडल्या ती टॅक्सीकारा संबंदान. आतां हे टॅक्सीकार टॅक्सी चलोवप हो आपलो वेवसाय करून जियेतात. टॅक्सी चलोवन जी जोड जाता ती तांची जोड. ते जोडीचेर ते आपलें आनी आपल्या कुटुंबाचें पोट भरतात.
अशे वेळार खंयच्याच तरेन तांच्या पोटाचेर आड येवच्यो न्हय अशी वेवस्था सरकारान करपाची गरज आसा. सरकाराचें तें कर्तव्य, ती ताची जबाबदारी. थोड्या गिरेस्त लोकांचो विचार करून हांगा चलचें ना, जें आमच्या देशांत घडटा. आनी मागीर तांची येणावळ आनी हेर बारीक लोकांची येणावळ एकठांय घालतात आनी भागाकार करून स्टॅटिस्टिक्स आमकां सांगतात की पर कॅपिटा इन्कम इतलें म्हणून. म्हणजे कितलें? एकल्याचें 1000 म्हयन्याक जाल्यार दुसऱ्याचें 1000 कोटी. हें स्टॅटिस्टिक्स फटकेलें. पळोवंक जाय तें, हो लोक जो कश्ट करता आनी पोट भरता आनी जो थळावो आसा, ताका आज गोंय भायर वच, युरोपाक वच, अमेरिकेक वच अशें सांगूंक जावचें ना. ताजो इंट्रस्ट सांबाळचोच पडटलो. तो टॅक्सीकार आसूं, तो भाजी विकपी आसूं, नुस्तेकार आसूं, पदेर आसूं, कोणूय आसूं. हांगा हो टॅक्सीकारांचो प्रश्न कितलींशींच वर्सां धुंवत आसा. सरकारां सत्तेर येतात आनी वतात, पूण हो प्रश्न अजून सुटना. हाचें एक कारण अशें की सरकारांतल्या थोड्या लोकांक एक संवय जाल्ली आसा की थळावो मेल्यार मरूं, पूण आमी भायलें कितें तरी हाडया. आनी भायलें हांगा हाडप हो विकास अशी एक समजणी जाल्या. संवसारांत ओला, उबेर आनी कोण कोण जायते आसतले, म्हणून तांकां हांगा हाडूंकूच जाय म्हणून आसा. थळावे टॅक्सीकार नाशिल्ले आनी एक पोकळी आशिल्ली, आमकां कोणूय तरी जाय आशिल्लो तेन्ना कोणाकय आपोवं येता. पूण हांगा आसात न्हय आनी ते कश्ट करून आपली जोड करतात न्हय, तांची पोटार फापार कित्याक मारचो? फाटीं असलेंच एक पिशेपणाचें धोरण मुख्यमंत्र्यांनी आडायलां, तें बरें केलां. पूण तितल्यान सगलो प्रस्न सुटना. फाल्यां परत एक प्रस्न उप्रासतलो, मागीर टॅक्सीकार चळवळ करतले, आंदोलन करतले, संप करतले. हें अशें घडत रावपाचें? कोणाचें हीत आसा हातूंत? म्हणटकच एक वेवस्था अशी जावंक जाय की जातूंतल्यान तो समाधानी, लोकूय समाधानी. आतां कोणूय म्हणटलो की काळ बदलता त्या प्रमाणे आमी फुडें वचूंक नाका काय म्हणून. जाय, काळा प्रमाणे, काळा बरोबर, काळा वांगडा रावंक जाय. पूण ती जबाबदारी सरकाराचेर आसा. जर टॅक्सीकार आयच्या काळा परस फाटीं आसात, जाल्यार जें तंत्र तांकां शिकोवंक जाय तें सरकारान ती वेवस्था करूंक जाय. जर आनी कसलीय गजाल तांकां जमना, जाल्यार ती तांकां शिकोवपाची वेवस्था सरकारान करूंक जाय. तांकां फुडें काडूंक जाय बरे भशेन, हें लक्षांत धरून की जें कितें करतात तें तांच्या हिता खातीर म्हणून. जर पयशांची अडचण आसा, जाल्यार ती पयशांची अडचणूय अनुदानाच्या रुपान वा रिणाच्या रुपान तांकां दिवंक जाय. तरच थळाव्या मनशाचें हीत साध्य केल्ले भशेन जातलें. हें घडना. आज प्रश्न सुटला तो तात्पुरतो, पूण होच प्रश्न फाल्यां परत भर सरूं येता. सरकाराय बदलतात. एकच सरकार काय सदांकाळ उरतलें सत्तेर अशें नासता. म्हणटकच बदलतें सरकार आनी कितेंय तकलेंतल्यान हाडूंक शकता आनी दुसरे तरेन हो प्रश्न आनी कठीण आनी घुसपागोंदळाचो जावं येता. तो जावचो न्हय ह्या खातीर एक परमनंट वेवस्था, जे वेवस्थेंत टॅक्सीकार समाधानी आसा, लोक समाधानी आसा, पर्यटक समाधानी आसा, अशी तरेची वेवस्था करपाची जबाबदारी सरकाराचेर आसा. आतां घडटा अशें की आमची गोंयची कितलींशींच सरकारां, हांव एकाच सरकाराक बोट दाखयना, पुर्तुगेजाचें धोरण चालीक लायतात.
हांगा पुर्तुगेज कित्याक आयलो अशें कोणाकय दिसूं येता. तो गेलो जाल्यार 50-60 वर्सां जावन गेलीं. पूण तो हांगा येता धोरणा खातीर. पुर्तुगेजांचें धोरण कितें आशिल्लें, कशेय रितीन लोकांक समाधानी दवरप. ते उचांबळ जावचे न्हय, तांणी आपल्या आड कितेंय करचें न्हय, वो तांणी स्वातंत्र्या खातीर झगडटण्यां बरोबर वचचें न्हय, खावन पिवन जेवन सुखान रावचें. हे खातीर पुर्तुगेजान आपणायिल्लें तें धोरण इम्पोर्टाचें. तांदूळ ना इम्पोर्ट केलो, बटाट ना इम्पोर्ट केले, लुगट ना इम्पोर्ट केलें. कितें आनी कितें म्हणून ना, जें कितें लोकांक जाय तें इम्पोर्ट केलें. लोकांक मेळ्ळें, खिणभर लोक समाधानी जालो अशें आमकां दिसता. खरोच जालो? जावंक ना तो. तात्पुरतो जालो. कारण हातूंतल्यान घडलें तें अशें की तांदूळ इम्पोर्ट जाता सहज रितीन आनी तो मेळटा म्हणटकच पुर्तुगेजांनी शेतांतलीं पिकां वाडोवपाचो इल्लो पसून प्रयत्न केलो ना. जे शेत रोयताले ताणीय बी तो प्रयत्न केलो ना. कित्याक मेळटा तांदूळ बाजारांत. पिकां वाडोवं येतालीं, एकाच शेतांतलीं पिकां वाडोवं येतालीं. आनीक जी पडींग जमीन आसा ती शेतां खाला हाडूं येताली. पूण पुर्तुगेजाक ताची गरज दिसली ना आनी तांकां गोंयचेर आनीक पयशांचो खर्च करपाचो नाशिल्लो. चलता न्ही इम्पोर्टाच्या आदारान चलूं दी. गोंयांत तांणी इंडस्ट्री हाडली ना. व्यापाराकूय कितें मोठो आदार दिलो अशें घडलें ना. मीन आमच्या आदाराक आयलें म्हणून आमी मातशे तगले, नाजाल्यार घडये गोंयची दुर्बळकाय आनी कितलेशा पटींनी वाडटली आशिल्ली. कारण पुर्तुगेजाक व्यापाराचे नदरेन वा येणावळीचे नदरेन गोंयचो व्हडलोसो फायदो नाशिल्लो. ब्रिटिशांची ती नदर आशिल्ली, कमर्शियल. म्हणून तांणी खुबश्यो गजाली केल्यो. रेल्वे घाली, उद्योग घाले. आपलो फायदो आनी आपलो स्वार्थ दोळे मुखार दवरलोच. ते खंयची साम्राज्यवादी संघटना करता वा साम्राज्यवादी देश करता. पुर्तुगेजूय साम्राज्यवादीच आशिल्ले, पूण तांणी चिंतलें गोंयचे पसून आमकां व्हडलेशें कांय मेळपाचें ना, म्हणटकच हांगा खर्च कित्याक करया. आतां कोणूय म्हणटलो अशें आसतना तें गोंय आपल्याक जायच म्हणून कित्याक रावलें. सालाझारान ना गोंयाक स्वातंत्र्य दिवचो ना म्हणून हट्ट कित्याक धरलो. ताचें कारण अशें आशिल्लें की एक फावटी जर गोंय हातांतल्यान गेल्लें जाल्यार आफ्रिकेंतल्यो मोजांबीक, आंगोला ह्यो वसाहती वचूं येताल्यो, कित्याक थंय बी कीट पेटूंक लागिल्ली. आनी थंय मिनरल सोर्सीस इतले आशिल्ले की त्यो गेल्ल्यो जाल्यार पुर्तुगालाचें खूब मोठें लुकसाण जातलें आशिल्लें. हे खातीर तांकां गोंय जाय आशिल्लें. गोंयचे पसून मोठो फायदो आसा म्हणून न्ही. ताका लागून तांणी गोंयचें शेतकामत जावं व्यापार जावं उद्योग हाचे विशीं कसलेच कश्ट घेवपाचो प्रयत्न केलो ना. वायट दिसता तें अशें की हें पिशेपणाचें धोरण जें घडये साम्राज्यवाद्यांक बऱ्याक पडटालें, आमच्या स्वराज्यांतलीं सरकारां पाळटात आनी फुडें वतात. थळाव्या लोकांचें हित सांबाळप, थळाव्या लोकांचो विकास करप ही सरकाराची जबाबदारी. म्हणटकच कशीच रितीन थळाव्या मनशाक मार बसचो ना अशी तरेची वेवस्था ही सरकारान करूंक जाय. हांवें एक देख दिली ती ती टॅक्सीकारांची. पूण असल्यो आनीकय कितल्योश्योच गजाली आसात. आज
भाजी शाकभाजयेचो वेपार कोणा कडेन आसा आमी जाणात. आज फुलांचो वेपार कोणा कडेन आसा आमी जाणात. हें गोंयकारांचें ती करूंक जायना. गोंयांत शाकभाजी वयर सरना जमनींतल्यान पिकयल्यार. गोंयांत फळां जायनात, गोंयांत फुलां जावंक शकनात. सगळें जावंक शकता, पूण तरी आसतना फळां शाकभाजी बेळगांवच्यान येता, फुलां बेंगलोरच्यान येतात. हे खातीर म्हणटा की आमी पुर्तुगेजाचें धोरण चालीक लायतात. आतां पुर्तुगेज युरोपांतल्यान हाडटालो, हें आमच्या देशाच्या दुसरे वाट्यांतल्यान येता, पूण तें गोंयांत पिकना, हें म्हत्वाचें. आनी गोंयांत पिकना हें आमचे जमनी खातीर न्हय, आमचे भुंयेंत तें पिकता, पूण तें पिकोवपाची वानसा आमकां ना. म्हाका उगडास जाता एका आदल्या मुख्यमंत्र्याचो. ताणें एक दीस एक बसका आपयली बजेट तयार करचे पयलीं, आनी कितें कितें येवजण्यो भितर घालूंक जातात ताजेर विचार करपा खातीर ती बसका आशिल्ली. कित्याक कोण जाणा, हांव कांय खंयच्या एका असले क्षेत्रांतलो एक्सपर्ट न्हय, पूण म्हाकाय आपयलो. हांव गेलो, गोंयचो इंट्रस्ट आसा म्हणून गेलो. आनी कोणे कोणे वेगळ्यो वेगळ्यो सुचोवण्यो केल्यो. तातूंत हांवेंय एक सुचोवणी केली. हांवें म्हळें की शेत रोवप हें आज इकॉनॉमिकल उरूंक ना, पूण सरकारान कानाल बांदून भोव करून साळावलेचें उदक साश्टीच्या गांवांनी भोंवडायिल्लें आसा. त्या उदकाचो कांय उपेग जायना, कित्याक शेतांत पडंग पडल्यात. ती रोवप कुळांक व शेतकारांक परवडना. आतां कूळ कोण उरूंक ना, सगळे डिम्ड पर्चेजर जाल्यात किंवा पर्चेजर्स जाल्यात. पूण अशें आसुनूय तांकां तें परवडना म्हणून रोयनात. ते खातीर तांकां इन्सेंटीव दिवन थंय उशेल वा तसली कितें करपाचो, रोवपाचो प्रयत्न करचो. नाही जाल्यार संजीवनी कारखान्या खातीर आमी उशिकाणे गोंयच्या बायलांक हाडटाले. केदें दुर्दैव, ज्या गोंयांत उशेल सहजतायेन जाता आनी उशेल रोवपाची परंपरा आसा, त्या गोंयांत साकर कारखान्या खातीर आमी उशकाणे गोंय भायल्यान हाडटाले. म्हणटकच उशेल शाकभाजी असल्यो गजाली जर आमी त्या उदकाच्या आदारान थंय केल्यो, ज्या सुवातेर शेत रोयताले थंय, जाल्यार त्या लोकांकय येणावळ मेळूंक शकता आनी आमची गोंयची गरजूय भागूंक शकता. म्हाका कितें जाप मेळची? म्हाका जाप मेळ्ळी ती अशी की ना, हाजे पसून पॉलिटिकल कांय लाभ मेळपाचो ना, की त्या लोकांक कश्ट कर म्हणून सांगचेंच पडटलें, आनी तें सरकार सांगूंक तयार ना. म्हणटकच ज्या गजालींत पॉलिटिकल लाभ ना त्यो गजाली करपाच्यो न्हय. त्यो गोंयच्या बऱ्याक आसूं वा गोंयच्या लोकांच्या बऱ्याक आसूं, थळाव्या लोकांच्या बऱ्याच्यो आसूं, ही सरकाराची वागणूक आनी हेय सरकाराची चिंतना. ताका लागून हांवें म्हळें की पुर्तुगेजाचें जें धोरण आशिल्लें तें धोरण आमची गोंयची सरकारां चालीक लायतात अशें दिसता. हें थांबूंक जाय. आनी तें थांबतलें जाल्यार जशें धोरण काश्मीर सरकारान आंखलां त्या घोडेकारां खातीर, तशीं धोरणां थळाव्या लोकां खातीर सरकारान आंखूंक जाय. अभ्यास करून तें करूंक जाय. साश्टींतलीं कितलींशीं शेतां अजून पडंग आसात. साळावलेच्या धरणांत उदक आसता, तें कानालांनी भोंवडाव येता आनी हें सगळें करूं येता, पूण हाजो राजकी लाभ ना इतल्याच खातीर तें घडून येना. हें गोंयचें आनी गोंयच्या थळाव्या लोकांचें खूब मोठें लुकसाण. हातूंत तरी सरकारान जागे जावंक जाय की बाबा हे प्रस्न आसात आनी हळू हळू ते प्रस्न वाडटले. तुमी शाकभाजी रोयली ना जाल्यार बेळगांवचेर अवलंबून उरतले. बेळगांवचो बाजार बंद जालो जाल्यार गोंयांत शाकभाजी येवची ना.
बेंगलोरचो बाजार बंद जालो जाल्यार गोंयांत फुलां येवची नात. कसलो कारबार चलोवपाचो? एके वटेन म्हणटात आमी विकास करतात म्हणून. हाका विकास म्हणपाचो? हो विकास न्हय. बिल्डिंगो व्हडल्यो व्हडल्यो बांदतात आनी तोय विकास अशें समजतात. विकास कोणाचो जाता? विकास जाता कमिशन घेतल्याचो. लोकांचो जायना आनी गोंयचोय जायना. म्हणटकच ही असलीं चुकीचीं धोरणां पुर्तुगेजांनी चालीक लायिल्लीं तसलीं धोरणां गोंयांक परवडचीं नात. आनी ती जितली बेगीन बंद जायत तितली बरी. सरकारान हो प्रश्न ल्हान न्ही तो, आजूय व्हड आसा तो, पूण आनीक व्हड जावन जी कीट आसा ती पेटून उजो जावचो न्हय हे खातीर हाजेर बेगीन उपाय करपाची गरज आसा. आज इतलेंच. तुमकां मानलें, पटलें जाल्यार लायक करचें, शेअर करचें आनी सबस्क्रायब तर करचेंच.